कालसांचो उसवाड जेसू, मोनाचो प्रकाश जेसू, कुडीचो परसोळ जेसू, जिणेचो सुर्या जेसू. निर्बाकी आमची काळसां काळोखान बुडून आसलीं, निराशी दुखां बोरीत आवची तूच सुकेस जालीं. बाबाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मंगळ भाव भयणीनो, जे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळसांतान दूख दळतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उसव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सरपोत वेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra paz cominibus bone voluntatis. Sorbes mora sorginciaraya, surput vida deva bapa. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिनवासतां. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाची शेळये, तूं संसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन. जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. Gloria, Gloria in excelsis Deo. प्रार्थूया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, तुजी कृपा मनशांचेर सुभापणान ओतून तुज्या बाबार्थ्यांचो जोमो तूं वाडयताय. पवित्र स्नानान नवो सोडून दिवन तुजी भुरगीं जावंक तुवें आमकां विंचून काडलें. तर आमचे तुजी दयाल दिसकाल आनी अमर जिवितान सासनाक आमकां सुकेस कोर. आमच्या सोम्यांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. पेद्रूचें आनी सुवांवाचें काळजीदारपण पळोवन सोबेचे वांगडी अजापले, कित्याक ते तांकां अनोक्षर आनी नेनार म्हूण दोत्ताले, पूण ते जेजूचे बागेली म्हूण जाणो आसले.
पूण बरो केल्ला आनी तांचे मदें उबो आसलेल्या मनशाक पळोवन तांच्यान कांयच आड सांगूंक जायनासलें. तांणी तांकां माज दोन सोबींतले भायर रावंक हुकूम घालो आनी मागीर ते आपणा मदें अशी भासाभास करूंक लागले, ह्या मनशांक आमी कितें करुया? तांचे वरवीं एक मोठें विस्मीत पडलां. तें जेरुसल्याक रावतल्या सगल्यांक कळीत जालां आनी आमच्यान तें ना म्हणूंक नजो. पूण ही खबर लोकां मदें आनीक शिंपड ना जावंक, ह्या नांवान कोणाकूच आनीक उलयना जावंक आमी तांकां शिटकावया. तांकां भितर आपूण जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावंक आनी शिकून दिना जावंक तांणी तांकां फर्मायलें. पूण पेद्रून आनी जुवान परती पाळून म्हळें, देवाक आयकल्ल्या परस तुमकां आयकल्यार देवाच्या दोळ्या मुखार सारकें जाल्यार तुमी सांगात. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना आमच्यान रावूंक जायना. तांणी तांकां आनी एक फावट शिटकायले आनी सोडले. खंयचेच वाटेन तांकां खास लावूंक मेळनासली, कित्याक सगलो लोक घडला ताचे खातीर देवाक वाखाणटालो. देवाचें उतर हें, जबाब, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. आनी एक फावट, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक दिनवासाक तो कितलो बरो, ताचे माये मोग मितमेर नासलेलो. सर्वेस्पर म्हजें बळ ताणेंच म्हाका सोडयलां देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भक्तांच्या तोंबुनी संतोशाचे आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्ली वर्ती कर्तुवां. जबाब, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलें, सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली वर्ती कर्तुवां. हांव मरसोना हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराची कर्तुवां वर्णितलो. सर्वेस्परान म्हाका खास लायली, बरीच खास लायली, पूण मरणाच्या चोपक्यान ताणें म्हाका सोडूंक ना. जबाब, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्परान घडिल्लो दिसो संतोशी आनी आनंद बरीत जावुया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सातोळ्याच्या पयल्या दिसा सकाळीं पुनर्जीवन जावन जेजू पयलो मारिया मागदलेनाक दिश्टी पडलो. तिचे वेले 7 देंवचां ताणें काडलेले. तिणें वचून ताचे बराबर आसताले आनी आतां दूख धरून रडटाले तांकां कळीत केलें. पूण तो जिवो आसा आनी तिका दिश्टी पडला म्हूण तांणी आयकुनूय सोत मानलें ना. हाचे उपरांत ताणें भितरले 2 जाण एक गांवांत चलून वेताले. दुसरें एक रूप घेवन तो तांकां दिश्टी पडलो. तांणी येवन हेरांक सांगलें, पूण हांचेंय तांणी सोत मानलें ना. शेकी 11 जाण जेवता आसतना तांकां तो दिश्टी पडलो आनी आपूण पुनर्जीवन जाला म्हूण दोळ्यांनी देखलां तांचे पर्यान तांणी सोत मानून घेतलें ना देखून तांचो अविस्वास आनी काळजाची दारुणाय ताणें तांच्या तोंडार मारली. आनी ताणें तांकां सांगलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे लोचणेक शुभ वर्तमान परगटात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पेद्रू आनी जुवांव वडिलांक, ज्यू देवांच्या वडिलांक सांगता, देवाचें न्हय पूण मनशाचें आयकूंक सारकें जाल्यार तो तांकां विचारता. तो म्हणटा, देवाचें आमी आयकूंक जाय, मनशाचें आयकूंक आमी फावना. आमी देवाचें सदांच आयकतले हांव म्हूण देवाक बासावणी दिवया. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू 11 जाणांक सांगता
की तांचो अविस्वास आनी काळजाची दारुणाय जेजूक दिसती पडटा. आमी जेजूचेर पूर्ण विस्वास दवरूंक जाय. हें करूंक देवाची कृपा मागोया. आमेन. परमेश्वराक वरदाना सोमेस्तानी भेटोवची. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटोयता. प्रितुमेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटोयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. म्हज्या बापणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा एपास परबेच्या सोबरोबा वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें हें पास्काचें बलिदान तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या असोक सोमबान नव्या जिविताचें बोल वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सतकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दोबेजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्कांची बली. तोच तो दुलोप निरो पाद्री मेंड्रो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मोडून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेच्या सोड दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून देवी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर उंची. तेच पळी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नवें दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतरें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत, पातकाचें बोगसोन मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरार. Bawartaco good purgotuya, Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu novianie tolo, Jesu novianie tolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेपतेल्या आमां समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या वागेवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या दोंडली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दंडता आनी सोटकाली तुका मारवल्यान त्या सोगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगता, त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपत वेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबंदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दील घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सोडबंदाराचे सुक्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवाशाणोक रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटकाचेर दिश्टा आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे
कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक बेतां. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. तुझे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या ओतम्यांक. तूं एकलोच म्हाका राखताय. तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच म्हाका राखताय. तूं एकलोच आदार दिताय. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिसता. हे पास परबेच्या समोरमान तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां बरेपणान नवीं जिवान भरलें. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान ओतम्या कुडी सयत जेजू बराबर मोहिमेवन कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. सर्वोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटां. जेजू नाका म्हाका ग्रेस्ताय. जेजू कणगे सोगली बळाय. तुंच जेजू, तुंच म्हाका जाय. तुंच जेजू, तुंच म्हाका जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर वेसां वतूं. आमेन.